आज आमचो विषय आसा तो गोवा डेरी संबंधान. आमची जी गोवा डेरी आसा साधारण 50 वर्सां आदी जी स्थापना जाली आणि 2060 पर्यंत ही गोवा डेरी आसा ती प्रॉफिटान चलताली, व्यवस्थित चलताली, कसलोच म्हणजे लॉसान किंवा अशी केन्नाच इश्यू जाले ना. म्हज्या बरोबर अमित भाऊ आसा, आमी वाद करतले. विषय गोवा डेरीचो जी 2007 पर्यंत स्मूथली चलताली, कसले लॉस प्रॉफिट म्हणजे प्रॉफिटान चलताली, केन्ना लॉस पळयलो ना. सध्या आताचे घडयेक आयच्या डेटीन ही डेरी आसा ती साधारण 55 ते 60 कोटी नेट लॉसान आसा आणि अशा परिस्थितीन तेजे इलेक्शन जाता. सो ही लॉसान वचपा फाटलें कारण कितें? जेन्ना आमी डेरीचो विशय घेता तेन्ना जेन्ना आमी चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें की दूध घेवप आनी दूध विकप हाची जी मलई आसा वेगळ्या अर्थान घेवं नाका, हाजो जो प्रॉफिट आसा पळय तो खरें म्हटल्यार आमच्या देशान ज्यो डेरी चलता ते केन्ना लॉसान वचना, कारण ते प्रॉफिटान चलपाच्यो. पूण आमची ही डेरी आसा ती 2007च्या उपरांत लॉसान गेले ते आयज पर्यंत हातीक मेळना. आणि आता इलेक्शनाक भायर सरले आमी आणि इलेक्शनाक कोण जे जे लोक ह्या डेरीच्या लॉसा खातीर जबाबदार आसा ते लोक इलेक्शनाक रावता. आता फाटल्या 2016-17 वर्सान रमेश नायक म्हणटा तो कुडतरी सोसायटीचो चेअरमॅन ताणें कंप्लेन केल्ली. कंप्लेन कित्या संबंधान तर गोरवांक जी हे खाण येता पॅलेट्स म्हणटा तेका, तातूंत सर्की नांवाचो एक प्रॉडक्ट घालता. तो सर्की नांवाचो प्रॉडक्ट घातलेलो तो सब स्टँडर्ड आशिल्लो, रिजेक्टेड आशिल्लो. म्हणजे ही केस आताची न्ही, ही केस बरीच पयलीं गाजलेली, ती ताचेर इन्क्वायरी जाल्ली. तातूंत जो प्रॉडक्ट घातलेलो त्या प्रॉडक्टाक लागून ते खाण खातगीर गोरवांच्या हेल्थाक मारक पडले, कितलीशींच गोरवां मेली आणि हाजेर ताणें कंप्लेन केली की इन्क्वायरी जावची म्हणून. ही एक गजाल आशिल्ली. दुसरी गजाल त्या हातूंत भितर ते खाण घालता पळय तातूंत युरिया घातले. ते हे करतना ताका युरिया घालचें पडटा पूण ताका एक पर्सेंटेज आसता. पूण ह्या लोकांनी प्रोलोट म्हणटा ते एक प्रॉडक्ट आसता, जाचो किंमत आसा 140 रुपया किलो बाजारात. पूण हांणी प्रोलोटाच्या नांवान युरिया घातले भितर आनी युरियाचो रेट कितलो आसा खाली 29 रुपया किलो आनी बील लायतना प्रोलोटाचे लायले. म्हणजे हो एक 1.33 कोटीचो घोटाळो जाल्लो. ह्यो दोन गजाली आशिल्ल्यो, ताका लागून कितल्योश्योच गायो तेन्ना मेल्ल्यो आनी त्या वर्सा 95,000 लिटर कमी आयिल्ले. आनी तिसरी गजाल आशिल्ली आमचे जे दूध आमी घेता ताची फॅट वाडोवपा खातीर गायच्या दुधान म्हशीचें दूध एड करता आनी जे म्हशीचें दूध गोंयांत आमकां जाय त्या प्रमाणात मेळना म्हणून कोल्हापूरच्यान बी घेवचें पडटा. सो जेन्ना ते दूध घेतले तेन्ना हायेस्ट बीड जेणे हायेस्ट रेट म्हटल्यार ताचे कडच्यान घेतले. ह्यो तिनाची चवकशी जावची. हो भ्रश्टाचार भायर काडटलो जवळजवळ 6 कोटीचो सुमार भ्रश्टाचार आशिल्लो. ताची चवकशी जावची म्हणून रमेश नायक म्हणटा ताणें कंप्लेन केल्ली आनी तेदे वेळावयलो राजेश परवार हो असिस्टंट रजिस्ट्रार आशिल्लो गोवा गव्हर्मेंटाचो. ताज्या अंडर हे चवकशी जाली आनी तातूंत प्रूफ जालें की ह्यो तिनूय गजाली खऱ्यो, कारण हातूंत भ्रश्टाचार जाला ह्या तिनूय गजाली आनी त्या खातीर ताजेर प्रूफ जाले आनी ताणें हे सगळे डॉक्युमेंट सीज केले. सीज केल्या उपरांत जेन्ना सीज करता तेद्या वेळार ज्या कोणाची देणी बिणी आहा ती दिवपाक मेळना. तरी आसतना 25 लाखाचे एक बील तेद्या वेळार पे जालें. आता हे पे कशें जालें? जेन्ना सीज जाता, जेन्ना इन्क्वायरी जाता तेद्या वेळार ह्यो गजाली कश्यो जाल्यो हाची सरकारान पयलीं इन्क्वायरी करची. आनी तेन्ना सगळ्यांत म्हत्वाची जे 12 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसा तांकां नोटीस काडलेली. जेन्ना शोकॉज नोटीस जबाबदार ते लोक आसता तेन्ना शोकॉज नोटीस दाखयता तेद्या वेळार ताका आन्सर दिवपा खातीर 15 दीस कितें तरी पिरियड आसता. 2018-19 दिल्ली गजाल आज 22 उजाडले, एका सुद्दां डायरेक्टरान ताचे आन्सर दिले ना. आनी मजा म्हटल्यार आता जे इलेक्शनाक जे उबे रावता तातूंत हेच लोक आसा. आता आमी विचारपाक सोदता सरकाराक, जेदे वेळार तुमकां खबर आसा तुमीच इन्क्वायरी केल्ली, तुमच्याच बॉडी ती इन्क्वायरी केल्ली, तांचेर आरोप जाल्ले, तांणी आन्सर दिवना आनी ह्याच लोकांच्या हातीन तुमी परती डेरी दितली. म्हणजे तुम्ही दोळे आसून जे चोर आसा जे लुटपाक सोदतात त्याच लोकांच्या हातीन परत तुम्ही एक संजीवनी तयार करपाक सोदता काय कितें? सादे जे शेतकार आसा पळय ते शेतकारांक बाबड्यांक हातून वोटींग रायट आसना. हातून फक्त जे सोसायटी आसा 147 काय कितले तरी सोसायटी गोंयभर आसा ताचे चेअरमॅन आसा पळय तांकां ह्या इलेक्शनात वांटो घेवपाक
मेळटा आनी हातून कंडिशनां कशी आसता जो चेअरमॅन आसा किंवा जो कोण वोटर आसा ताणें ताजें कंपल्सरी त्या वर्साक त्या फायनान्शियल इयराक 10,000 लिटर ताणें दूध हेका सोसायटीक घातलेलें आसपाक जाय. ह्या जे उबे रावल्या तातूंत कितल्याशा लोकां कडेन गोरवांच ना. मागीर हे कशें लायबल जाता जाल्यार हे शेतकारा कडच्यान आपल्या नांवार दूध घेता आनी दूध घालता आनी आपूण केपेबल आसा अशें दाखयता आनी हे लोक असले भितर सरल्या आनी त्या खातीर 2007च्यान जी अबरगत ह्या सोसायटीक लागल्या ती आयज मेरेन हातीन येना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार ही जी आसा पळय ती 55 कोटीचें नटलो आसा ते कशें 18 कोटी देणे आसा ह्या लोकांक ज्या लोकां कडच्यान तेणी प्रॉडक्ट घेतले ते 18 कोटी दिवपाक आसा. त्या शिवाय 33 कोटी सरकाराक सेस फारीक करपाक जाय तो फारीक करपाचो आसा. येदो व्हडलो सगळो घोटाळो केला आनी आतां इलेक्शनाक भायर सरल्या. आनी एक म्हत्वाची सामकी गजाल सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान ह्या सोसायटीक 7 कोटी आयिल्ले. हे 7 कोटी ह्या लोकांनी कितें केलें कोणाचो कन्सर्न घेनासतना सेंट्रल गव्हर्मेंटाक विचारिनासतना कोऑपरेटीव सोसायटीन जे पयशे आशिल्ले ते काडले आनी एके बँकेन दवरले. ती बँक खंयची ज्यो बुडल्या पळय PMC नांवाची बँक आसा त्या हातून दवरले आनी ती बुडल्या ती आतां गेली. आतां ती कोणाच्या परमिशनान थंय दवरलेले हे बाबत कोटी मिटिंगेक थारलेले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक विचारले कोणाक विचारलेले कांयच करिनासतना थंय व्हरून दवरल्या आनी हेची जबाबदारी कोण घेतलो. आनी जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट पयशे दिता तेन्ना ते युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवचे पडटा आनी आयज पर्यंत तांकां युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिना आनी त्या खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो पयसो हांगासर येवपाचो आशिल्लो जो शेतकारांच्या कितें कितें सामान बी घेवपाक तांकां यूज जातालो तो आयज मेरेन मेळना. सो हाका जबाबदार कोण आनी हे इतलें करून आमी प्रमोद सावंत सरकाराक सांगपाक सोदता उपकार करून ज्या लोकांनी ही डबघाईक पावयल्या तेजी दुसरी संजीवनी करून दिवं नाका आनी ज्या लोकांनी ही लुटल्या त्यांच्या हातीन परती दिवं नाका. एक तर इलेक्शन ताबडतोब स्टॉप करा. काल 30 तारीख काल लास्ट डेट आशिल्ली ताजी इमिजिएट स्टॉप करा. एक तर ताजे प्रशासक नेमा थंय आनी जो पर्यंत हांचे कोर्ट हेजी इवन तांचे कोर्टान केसी आसा कोर्टाची ऑर्डर पेंडींग आसा आनी हे आसतना तुमी तांकां इलेक्शनाक रावपाक कशें दिता. सो आमी रिक्वेस्ट करता आमी पार्टीच्या वतीन आमी शेतकारांच्या वतीन की उपकार करून हाजे प्रशासक नेमतो किंवा ज्या MDनी बरें पयलीं काम केलां जे रिटायर आसतले ज्यांनी एडमिनिस्ट्रेशन बरें सांबाळा अशा लोकांच्या हातीन ती दिवची. म्हणून ही चवकशी जाल्या शिवाय ज्या लोकांनी फ्रॉड केला ज्या लोकांनी लुटला ज्या लोकांनी ही ह्या परिस्थितीक पावल्या असल्या लोकांक इलेक्शनाक उबे रावपा पासून वंचीत करचे नातर आमी हाडून दाखयता म्हणजे आमी तुमच्या नदरेक हाडून दिला. इतलें जर करून तुमी जर तांच्याच हातीन दिता आसत जाल्यार मागीर हाका जबाबदार गोंय सरकार उरतलो. त्या खातीर गोंय सरकारान मुख्यमंत्र्यान जातीन हातून लक्ष घालचें आनी जी आमची एक शान आशिल्ली गोवा डेरी 2007 पयलीं खरें म्हटल्यार बरी चलताली त्या उपरांत जी हेका खाली खाली गेले वचत आसा पळय ती सावरपाची. गोंयचें दूद कितलेशेच कमी जाला. पयलीं 95,000 बी लिटर येताले ते आतां 45,000च्या हाचेर पावला. सो हाका जबाबदार कोण ही पयलीं सोदून काडचें आनी मागीर इलेक्शनाक वचचें हो आमचो डिमांड आसा. जशें राजदीप बाबान सांगला पळय की हे सगळो जो डेटा जो आयलो आसा पळय तो त्या ती संस्था आसा त्या लोकां कडल्यानूच आयिल्लो आसा. पण फक्त तांकां सरकाराचो भंय दिसता. आज गोंय भारतभराच्यो जर तुमी दुग्ध संस्था पळयत जाल्यार खंयचीच संस्था अशी ना जी लॉसान आसा. फक्त ही गोवा डेरी सोडली जाल्यार आनी हे जर तुमी पळयत जाल्यार कारण कितें आसत जाल्यार सरकारचो हस्तक्षेप आनी सरकारचे जे क्रॉनीज आसा who are interfering in this Goa dairy. That is the reason why this Goa dairy is in loss. आमच्याकडे भरपूर डेटा आयलो आसा. फॉर्मल आमी कंप्लेनी करतलेच. आमी फॉर्मल एक मेमोरंडम चीफ मिनिस्टराक दितले. पण जर लोकांचे पडून गेल्ले आसा शेतकऱ्यांचे पडून गेल्ले आसा जे खरे दुग्ध वेवसायिक आसा तांचे जर तुमकां पडून गेल्ले आसा जाल्यार पयलें म्हणजे इलेक्शन बंद जावपाक जाय. कारण ही संस्था जे लोक ताब्यात घेवपाक सोदता ते लोक फक्त चोरपाचो विशय आनी विचार करूनच ही संस्था ताब्यात घेवपाक सोदता. आनी आमकां अशें दिसून आयलां की आज सरकार प्रत्येक ज्यो संस्था आसा ती संजीवनी आसूं किंवा ही गोवा डेरी आसूं हळू मागीर प्रायवेटायझेशन करपाचो तांचो विचार आसा. म्हणूनच हें सगळें म्हाका दिसता कटाटोप चल्ला. तेन्ना सरकारान इमिजिएट हाजेर रिएक्शन दिवपाक जाय एक्शन घेवपाक जाय. इलेक्शन बंद करपाक जाय आनी जे रायटफूल स्टेक होल्डर्स आसा
जे दूध खरेंच गायी पोसपी आणि दूध काडपी जे लोक आसा तांचे कडेन ही संस्था दिवन तुम्ही पळया आनी फुडल्या 2 वर्सांन ही जर प्रॉफिटान येना जाल्यार आमचें नांव बदला. अमित बाब, तुम्ही म्हणला तुमचे कडेन भरपूर डेटा आसा, एविडन्स आसा त्यांचे विरोध. तुम्ही फॉर्मल कंप्लेन कित्याक करिना? आम्ही आज जो डेटा आयला पळय काल पर्यंत आम्ही सगळं स्टडी करताले. काल इनफॅक्ट आफ्टर लॉट ऑफ फ्रस्ट्रेशन जे स्टेक होल्डर्स आसा भितर, जे शेतकरी आसा, जे दूध काडपी व्यावसायिक आसा, तेच आमकां येवन मेळ्ळ्यात. तांणी हो डेटा दिला आणि आमचे कडल्यानूय आमी डेटा घेतला. फॉर्मल आमी मेमोरंडम करतलेच भायर फाल्यां पर्यंत आमचो रिटर्न जो मेमोरंडम आसा तो चीफ मिनिस्टराकय सबमीट जातलो आणि इनफॅक्ट रजिस्टर ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज ऑल्सो सबमीट जातलो. तांणी सुद्धा ह्यो गोष्टीचे जर इन्क्वायरी जाल्ल्यो आसा आनी देर इज एविडन्स विच इज देर, विच इज ऑन रेकॉर्ड विथ द गव्हर्मेंट एंड इट्स पार्ट ऑफ द रेकॉर्ड, जाल्यार कित्याक वाय इज गव्हर्मेंट शायिंग अवे फ्रॉम टेकिंग एक्शन अगेन्स्ट दोज पीपल? म्हणजे हाजो अर्थ खंय तरी पाणी मुरता. कंप्लेन केन्ना केल्ली रमेश नायक म्हणटा 2015-16ची गजाल येता. म्हणजे कशें आसा, प्रत्येक रॉंग गोष्टीचे सरकार पांगरून घालत आसा, हे करत आयिल्ले आसा. आणि जशी संजीवनी सहकार कारखान्याची जी परिस्थिती जाल्या तशीच परिस्थिती ह्या गोवा डेअरीचे ते करतले. आज आमच्या घरान आमी आज प्रत्येक गोंयकार पहिले दूध सोदता ते गोवा डेअरीचे सोदता, हे लक्षात घ्या. दुसरे दूध तो चॉईस ना जाल्यार घेता, पण शॉर्टेज असल्या कारणान ताका चॉईस नसता. आमी स्वता सुद्धा मार्केटान वता तेन्ना पहिले आमी गोवा डेअरीचे दूध आसा काय म्हणून विचारता. सो why when there is demand, why there is lack of supply, or whether there is lack of supply because people don't trust Goa Dairy and its managing committee, then something has to change. So शेतकऱ्यांकडे दिया. आज महाराष्ट्रात तुम्ही पळया, कर्नाटकात तुम्ही पळया, खंयचीच जी संस्था आसा ती दुसरे पॉलिटिशियन्स चलयना आनी चलयता सुद्धा सद्या ते प्रॉफिटान आसा. हीच एक संस्था अशी की कित्याक ती प्रॉफिटान ना. आमचे कडेन कामधेनू योजना आसा, ताजो फायदो फक्त कांय व्यावसायिक जे दूध व्यवसायाखातीर कनेक्टेड नाशिल्ले तांणी घेतलो. हे सगळ्या गोंयभराक खबर आसा सबसिडी खावपा खातीर. तेन्ना हो विषय म्हाका दिसता एक डीपली आमी वचपाक जाय. आज जर सरकार म्हणटा आमी शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दितले, दूध व्यवसाय करता तांकां प्रोत्साहन दितले, जाल्यार खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. हें बंद जाल्यारूच दूधकार फुडें सरतले. आता जे पॅनल रावता पळय ते खंयच्या राजकीय पॉलिटिशियनाचे पॅनल, ते कांय आमी सांगपाची गरज ना. जेन्ना तांकां शेतकरी भिता तेन्ना तुमकां कळपाक जाय ते खंयच्या सायडीन आसतले ते. आय डोंट थिंक दॅट इज समथिंग दॅट वी नीड टू बी व्हेरी स्पेसिफीक अबाउट. गोवा नोज वॉट इज हॅपनिंग इन एव्हरी इन्स्टिट्यूशन अँड इट इज सॅड फॉर स्टेट ऑफ गोवा. पण हे व्यवसाय तरी असल्यासारखो जो सामान्य मनीस ज्या व्यवसाया कडेन जुळून आसा पळय तो व्यवसाय जर डिस्ट्रॉय करपाक सरकार फुडें सरल्या फक्त पॉलिटिकल रिजना खातीर आनी त्या पॉलिटिशियन्साच्या ग्रिडा खातीर, जाल्यार तें बंद जावपाक जाय म्हणून आजचो हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो आज उद्देश आसा. 2 वर्सां पयलीं दुर्गादास नायकाचे अपॉइंटमेंट जाल्ले चेअरमॅन, तेन्ना ताणें 3 फावटी तरी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन प्रॉफिटान आसा म्हणटाले. ताकय रेकॉर्ड बॅलन्स शीट सारकें दाखोवचें न्ही, प्रॉफिट दाखोवचें. पळय कशें आसा, एक विशय आसा 2015-2007 थंयच्यान जो प्रवास आज गोवा डेअरीचो जाल्लो आसा तो सगळो रेकॉर्ड आसा, ऑडिटेड अकाउंट्स ते. जर प्रॉफिटान आसा जाल्यार दाखोवचें खंय प्रॉफिट आसा तें, आनी वाय प्रॉफिट इज नॉट इन्क्रीज. आज कामधेनू जाल्यार सरकारान मान्य करपाक जाय की कामधेनू योजना जी आसा पळय ती आमची असफल जाली. आणि ऑर मे बी यू आर गिविंग स्कोप फॉर सम अदर कंपनी ओन्ड बाय सम पॉलिटिशियन ऑर पॉलिटिकल इंटरेस्ट टू कम अँड टेक ओवर गोवा डेअरी. हेच आसतलें. फुडल्या 1 वर्सा भितर तुका गोवा डेअरी बाय सो अँड सो म्हणून येतली. हे हो चल्ला तो खटाटो फक्त कोणाचे तरी अड्ड्यार घालपा खातीर तुमी चलया आनी आमकां वयले कमिशन दिया हें चलोवपा खातीर हातून आमचो खरोच शेतकार मरतलो. आमकां शेतकारांचें हित जाय, दूधकारांचें हित जाय आनी जांकां खरो अधिकार उरपाक जाय ती डेअरी चलोवपाक. ते बाबडे कुशीकूच उरता, ते फक्त दूध काडूकूच उरले, ताची मलई भलतेच खावन गेले. कशें आसा, आज गोंयान खुबसो जॉब स्कॅम जाले ते सगळे सोडून, पण पीपल वॉन्ट टू डू समथिंग ऑन देअर ओन. यंगस्टर्स वॉन्ट टू क्रिएट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट. तांकां जर एक वेगवेगळे ट्रेनिंग सरकारान घेतल्यो की आमी तुमकां ट्रेनिंग दिता कशे तरेन तुमी गायो पोसपाक शकता, जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे खुबशे भुरगे जे आसा, तरणाटे जे आसा, जे बेकार आसात ते फुडें सरतले. पण जेन्ना ताका मार्केट दिसना फुडें आपल्या हाका, ताका दिसना की आपल्याक उचीत जो प्रायस आसा तो मेळचो ना, आनी गोवा डेअरी सारकी जर फाल्यां बंद जाली आनी प्रायवेटायझेशन जालें जाल्यार ताका फाल्यां जर दिसना की फ्युचरूच ना ह्या धंद्याक, जाल्यार तो कित्याक येतलो. सो यू हॅव टू सेंड अ क्लियर सिग्नल टू यूथ ऑफ गोवा ऑल्सो की तुमी ह्या व्यवसायान भितर सरा. शेतां करपाक आनी हें करपाक कित्याक येवचें ना, पळयात तुमी प्रयत्न तरी करून पळयात. One more thing, what do you have to say about this GMC incident?
interns issue. See, one thing I can tell you what I understand. I have spoken to some of the students there who are there. I think it has been completely twisted and turned by the government to say that we have taken action. I think they have to go to the root cause of what has happened there. As I understand, the contraband substances were found in the washroom and not in the rooms of the students. So don't make them scapegoat. They are youngsters. They have just passed out, that they have completed their internship. They are going to be doctors. And for political reasons, to say that we are taking action, please do not destroy their career. This is what a clear message I want to send to government, and request Dean of GMC, hold proper inquiry and find out how it came. As I understand, the watchman of the particular hostel did not stop them, or maybe he was not even there. Otherwise, that could have been sorted. If they have come at 4 o'clock, why 6? So पर्यंत police कित्याक काय? संक कित्याक आयले? 2 वरांच्या गॅपान तांकां भितर रावपाक कशे दिले? हो प्रश्न आसा. ह्या सगळ्या गोष्टीचो म्हाका दिसता एक इन्क्वायरी जावपाक जाय. And don't play with the career of those 5 doctors. They have passed their internship. Government of Goa's money has been spent on their training, and I think government has to be very sensitive to issues like this. Nawa तांची दिली आज पेपरांचेर, which is very sad. That those 5 students' names should have been there, because unless inquiry is held, they have been held to be guilty. By of course the media also should have been more sensitive as far as declaring their names on newspapers or media, also on electronic media concerned, because as they guilty as तांचे कडेन सापडूना. If तांचे कडेन जर सापडिल्ले जाल्यार offense register जाल्ले आसतले. Why Agassiz police have not registered an offense? That means it is not found with them. But all the people who are reading newspapers must have been thinking that they are guilty. It's very unfortunate for youngsters, young doctors who are going to start their career on this bad note. I think this issue has to be dealt with very sensitively, and it requires sensitive government. That is why harsh statements, "Ami action getla, ami kartle," and holding them guilty. We will not tolerate this kind of nonsense. Who is responsible for this nonsense? So to first find out that. Don't hold them guilty before they are tried. Our law gives them the right. Inquiry is not conducted as yet. आज डिनान इन्क्वायरी कमिटी बसयला. इन्क्वायरी केल्या उपरांत कळटलें न्ही. जर त्या चलयेची जर चूक आशिल्ली त्या हॉस्टेलान वचपाक, जाल्यार that is a different issue. But just branding that one lady doctor as part of that drug thing which was been found in the toilet block of the hostel, it's unfortunate for that girl. It's unfortunate that our people, our politicians, as well as doctors who are responsible for GMC are making such rash and negligent statements. It's very, very unfortunate for youngsters today. तुम्ही कृती जाले तेजे समर्थन करतात जे त्याचे पण कशें आसा, drugs in any form should not be tolerated. Fact remains, आज गोवा police खंय तरी फेल जाल्या ड्रग मॅनेज बंद करपाक. ड्रग्स आज बीच बेल्टार उरुना. ड्रग्स आज कॉलेजांनी पावल्या, ड्रग्स आज गांवांनी पावल्या, आणि ड्रग्स आज प्रत्येक ज्या जाग्यार पावल्या, ज्या जाग्यार आमचो सामान्य घरचो भुरगो कॅन बी एक्सपोज टू दॅट मॅनेज. इट इज नॉट जस्ट अ क्रिमिनल प्रॉब्लेम, इट्स अ सोशल प्रॉब्लेम ऑल्सो, आणि इट्स अ फॅक्ट. आज तुमकां एडिक्ट मेळटले गांवांनी, आणि ज्या गांवांनी ड्रग्स केन्नाच पावनाशिल्ले थंय आज ड्रग्स पाविल्ले आसा. हाका रिस्पॉन्सिबल म्हाका दिसता खंय तरी police machinery asa. So it is high time let's leave aside politics. We have to work together on this menace. Maybe counseling to the students. And it's a fact. You see this menace, and as a lawyer practicing on criminal side, one thing I'll tell you, drugs related case, I consider it as a menace. And when I see people who are coming with this kind of a problem, it feels sad, because Goa will be another Punjab if what it has been. जशें आशिल्ले पंजाबान ड्रग मॅनेज तशी गोंयांनी जातली, आनी ते जर बंद करतले जाल्यार आतांच हो उपाय करपाक जाय. कॉलेजान ती कशी पावली हो विशय सोदच्या पेक्षा तांकां स्टुडंट्सांक कशें रेस्ट्रिकेट करप हाजेर चड कॉन्सन्ट्रेशन आशिल्लें, which is unfortunate. If there was a need to go at the root of the matter, what has to be first found out is how that drugs came into that toilet. It is nothing to do with that incident. If जर ती consume करताले तांच्या रोमान आसपाचें. So high time hostels have CCTV cameras. Why they are not there? Or at the entrance of the hostel, why there were no CCTV cameras? Everything will have to be checked up.
So government, just to cover up its failures, don't play with the career of young doctors and young students. This is what my request So, to Amit, is. Yes. They have violated the hostel norm. Why there should be such things on their studies? I don't understand your question. Hostel norms are Yeah, supplied. yeah. They have violated the hostel norm Absolutely. and not the study because they were out of their this thing. What you Okay, call. so that is what I am saying. Precisely what I am saying. Why If the this is hostel there? norms have been violated, Yeah. so the college provides for certain action. Maybe like a memo issue, warning issue, whatever it is. But restricting them Yeah. and playing with their career is very unfortunate. That is what I am trying to tell you. See, people are taking political mileage of it. We have restrained ourselves from making any earlier statement unless the question was put forth. Because I feel any statement related to the life and career of these youngsters, and because somebody wants to take political mileage out of it, the government might act against them because they want to teach a lesson to the people who are taking political mileage. I am not referring to any party, but don't politicize this issue. This issue is a sensitive issue connected to the people, their students and their parents. I can understand the trauma the parents must be going through and also understand the trauma the students must be going through. Youngsters, तांचेकडल्यान जर mistake घडल्या जाल्यार properly they could be reprimanded, but their career cannot be destroyed. It is not just the career of the life of the 5 students, but the families around them. So let us all be sensitive to that issue. Okay. Thank you very much.